welcome back to Ingoa News. The MAPSA Market Committee held a press conference and meeting to discuss pressing concerns related to upcoming Ganesh Chaturthi Bazaar. The meeting focused on the critical issues such as lack of adequate parking facilities and the deteriorating conditions of roads, both which are crucial for the smooth operation of the bustling marketplace during the festive season. अल्डोना एमएलए पळयना ह्या वॉर्डाक 7 आनी 8 आनी म्हापसा एमएलए पळयना त्या खातीर फुडल्या जी मीटिंग ऑर्डिनरी मीटिंग आहे तेतून हांव एक रिक्वेस्ट करतलो काउन्सिलाक ते मागीर एक रिक्वेस्ट पास करपाचें कित्याक म्हापसा जी 7 आनी 8 आसा जी म्हापसा हार्ट ऑफ द सिटीन पडटा स्पेशली 7 तांकां परत म्हापसा कॉन्स्टिट्युशन घालपाचें आनी हो जो भेदभाव आहा तो हे जाता एक स्टेप ट्रिटमेंट मेळटा आमकां दोनी 7 आनी 8 आहा तो हो जर सोल्युशन हेजे मेळटलें जाल्यार म्हापसान आमचे दोनूय वॉर्ड हाडपाचे परत हे मागीर फुडल्या ऑर्डिनरी मिटिंग हाडटा कित्याक आतां हांगासर ना ते तूं PWD कडेन फॉलोअप करता तूं रस्त्याचे सगळ्यां कडेन फॉलोअप करता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन फॉलोअप करता सगळी म्युनिसिपालिटीची रिस्पॉन्सिबिलिटी हांगासर लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह ना तेंचें कितें काम आहा म्हापसाचो एमएलए हेजेर फॉलोअप करतो ना work which has been done prior to May, for which we have given a conditional NOC. Madam, not certain areas. Entire of MAPSA is the same state. Which area is good? You tell me. Madam, आम्ही NOC madam पहिली आयकॉन घे टेम्पररी रिपेअराचे उलयना जे आम्ही NOC म्युनिसिपालिटी कडसून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक दिल्या that is with restoration there. Madam, you are part of that resolution. Why that restoration is not being done in time? Why that question is not going from your good office to the PWD? असे टेम्पररी सोल्युशनाचेर फोकस करून आम्ही मेन मुद्दो सदांच विसरता. म्हणजे CM's assurance, PWD's assurance and municipalities all is failing. That's what saying no. Double engine is failed, that means. That we have to. तिकडे कडे जायना असं झालं. काय कडे जायना. CMI कडे जायना, PWD कडे जायना आणि म्युनिसिपालिटी कडे जायना. तिघूय फेल. रोड ते PWD केअर घेता. आणि दुसरे पय आता तळेवाडो आवगाड वॉर्ड नंबर 9 आणि हेवटेक पय आता जे फोडलेले आसा सामके रोडाचे कंडिशन मिजरेबल जाल्ले आहा तेचे केअर जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा पय चंद्रन तेचो इन्चार्ज तो काम करता पण ते काम करता पय न्हू ते व्हेरी स्लो आहा. Chaturthi our roads, you know, that we are claiming that potholes are being done. My roads are miserable. I've been crying for the last 6 to 8 months for whatever work. Okay, PWD is getting the paperwork done. Work orders coming. This one is doing whenever they're doing. People are staying on a daily basis over there. The locals are going to be celebrating Chaturthi over there. We are going to be cursed. The MMC, forget about the PWD and no one sees them. We are going to be cursed on the auspicious occasion of Ganesh Chaturthi. Correct. Is this what we are? Because I've been even when I spoke to you within this week, there's no concrete answer as to what will happen on these potholes that are there. I've spoken to the engineers. Someone tells me go and speak to this department and that department. I'm not concerned about whether the departments will do it or not. Our municipality is taking tax so that our locals they don't have a problem. So it is our responsibility of our municipality to anyhow do any correction, repair or something. तो बेगीतल्या बेगीन प्रायोरिटी बेसाचेर तो खोल्लेचो मेन रोड घेवचो कित्याक हजरानी गाड्यो तेंच्यान पास जाता आनी एक बायल आपल्या भुरग्याक घेवन त्या ओणक्यान पडली सो ते आनी करून डॅमेज करना एक्चुअली दॅट गिव द ब्रीथिंग टाइम केल्ले आसा गेल्ले आसा आनी खोल्लेचे सगळे गणपती थंयच्यान करपाची गरज आसा ते वी विल डू. दुसरे कशें सांगलेले आसा लायटीच्या बाबतींत म्हाका कितलेशेच फावटी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा वांगडा आमी मीटिंग घेतलेली आसा तेंच्यानी हायलाइट केली आसा आम्ही शेवटी लिस्ट काढला वॉर्ड वाईज प्रत्येकाक आम्ही सांगितले आसा तुम्ही चेक करा ज्या लायटीचे पॉइंट तुमचे चलना ते नोट डाऊन करू नका हे करा अकॉर्डिंगली आम्ही कम्युनिकेट करू इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान धाडलेले आसा. सांगूंक सोदता आमी तुमच्या माध्यमांतसून सुद्धा की ह्या फाटी ज्या तरेन एक 2 विशय आसा एक अंडरग्राउंड केबलिंग
की ते जाल्या कारणान वयता थंयसर रस्ते फोडले गेले असले आणि ते पूर्ण जातले म्हणजे त्याची सुद्धा आम्ही केलेले रिपेरिंग रिइन्स्टेटमेंट ऑफ द रोड्स ते काम हाती घेतलेले असले बहुतेक तुम्ही पळयले आसतले डिसिल्टिंग करून पावसाच्या भर तडाख्यान सुद्धा म्हाका दिसता आमची रिपिटेडली आमी मिटिंग्स घेतलेले आसा आणि जेन्ना हो विषय घेतलेलो आसा तेचे रिइन्स्टेटमेंट करून टेम्पररी रिपेरिंग वर्क जाल्ले असले पण पाऊस जो मरी धडाक्यान इतक्या हितून पडलो तितूनसून परत केल्ले रस्त्यांची परत अवकळा झाली दुर्व्यवस्था म्हणजे सारकी दुरावस्था कशी झाली आणि त्याच्या खातीर परत आम्ही धाव घेतली डिपार्टमेंटाची की PWDच्या अंतर्गत ते करतले म्हणून आमकां सांगलेले त्या पद्दतीन आमी बरेच फाटी आमी त्यांच्याशी कॉन्टॅक्ट केलो आणि अजूनही त्यांच्या कडेन कॉन्टॅक्ट रावन आमी जाता तितले करून घेवपाचो प्रयत्न केलो थोड्यो गोष्टी आमच्या आवाक्या भायर आसल्यो डिपार्टमेंट आणि म्युन्सिपालिटीच्या वतीन जाता त्या पद्दतीन आमी तितले केले आसा पण तुमकां खबर आसा हे टेम्पररी वर्क आसा परत पावस पडलो की परत ते थंयसर रस्त्याची दुर्दशाच झाली आसा आणि काही ठिकाणांत अगदी नोटिसेबल आसा कचऱ्याची समस्येचे सुद्धा तुमकां खबर आसा जे आमचे मॅनपॉवर जावं आमची गाडयेचे प्रॉब्लेम्स असले त्याचेर आमी विचार करून गाडयेची आमी अरेंजमेंट केल्लेली आसा डेप्यूट केल्लेले लोक आसा कमी खंय पडलेले आसा तांकां वांटून घातलेले आसा टेक्निकली आमचे इंजिनियराचे हितून करून आमी ते चालीक लायल्ले आसा आनी वयता थंयसर आमी म्हाका जे गार्बेज स्पॉट्स आसा तेचेर पर्सनली लक्ष दिवन आणि इतर संस्थाय आमच्या फुड्यान जे येयल्ले आसा त्यांच्या माध्यमांतसून आमी जाता ते कंट्रोल घेवपाचो हे केले आसा त्या प्रोसेसीस गोईंग स्पेशली मिटिंगेचो एक गरम इश्यू जालो तो पोर्ट होल्साच्या जाग्यार खुबशे हे जाले कित्याक अंडरग्राउंड केबलिंग आसा पळय त्याच्या खातीर खुबशे रस्ते म्हणजे सगळेच रस्ते पिड्यार जाल्लेले आहा सगळ्याक पोर्ट होल्स पडलेले आहा तेजेर अजून पर्यंत कांय रिपेरिंग ना रिस्टोरेशन जावंक ना त्या खातीर खुबशे कावन्सिलरांनी आपली कन्सर्न तेजेर हे केले कित्याक चवथी पयलीं हे करपाचें कित्याक खरेंच गरज आहा करपाची गरज आसा कित्याक नाल्यार चवथीचे आहा पळय लोक डायरेक्ट कावन्सिलराकूच वायट उतरां दितात हे कावन्सिलराचे पडला पाड अशें नाल्यार आनी कितें सांगतात पण सगळ्या लोकांक सांगपाचें अशेंच कितें चतुर्थी बरी जावची ही म्हाजी मनान वचून इच्छा आहा आनी त्या खातीर लोकांक कसलो त्रास जावचो न्हू हे पोर्ट होलूय सगळे क्लियर जावचे आनी म्युन्सिपालिटी आनी PWD ज्या दोनय कॉम्बिनेशनान हे सगळे रस्त्याचे जे होल्स बीन आहात सगळे पोर्ट ते सारके जावचे कित्याक आनी एक म्हाजो एक कन्सर्न आसलेलो तो हांवें आयज ह्या मिटिंगेन घातलो कितें हांवें एक 2 रस्ते आमचे आसलेले ते हेका घातलेले ऑड मिक्सिंग करपाचें म्हणून कित्याक टोटल रस्ते गेल्लेले आहा ते स्ट्रेच तर थळी हाऊस टू मधुगण अपार्टमेंट आनी सागर कवणेकर हाऊस टू गोलतेकर हाऊस हे ऑड मिक्स करपाचें म्हणून घातलेले पार्किंगाचो सुटावो कसोच म्हापशें जायना ते पार्किंगाचे केन्ना सोल्युशन गावतले हेजेर चेअरपर्सनाक तर सद्या सोल्युशन दिवंक शकना पण आतां आमी जे लास्ट ऑर्डिनरी मिटिंगेक थोडे स्लॉट्स अलॉट केल्या तशेंच फायर वर्क्साचे जी एरिया फायर वर्क्स विकता ती आसा ती त्या एरियान अशी पार्किंग जाता प्लस जे रेंट बायकच्यो व्हेकल्स आसता त्यो ट्रॅफिक पुलिसा कडेन डिस्कशन करून तांकां एक दुसरो जागो अलॉट करचो म्हणून डिस्कशन जालें मेन मुद्दो जो आयज म्हणजे हिटीड डिस्कशन जाला ते आसा विथ रिगार्ड्स टू पॉटहोल्स आनी जी रस्त्याची परिस्थिती आसा आमी पळयला की लास्ट एक 7-8 वर्सां आतांच अशें न्हू पण लास्ट 7-8 वर्सां जे क्वॉलिटीचें काम हॉटमिक्साचें जाता ते एकदम फालतू क्वॉलिटीचें आसता एक्चुली एक 3 वर्सांची परफॉर्मन्स गॅरंटीचे जे आसता तेज्या अंडर जे हॉटमिक्स केल्ले रस्ते आसा आनी जे खराब जाल्या विदीन 1-2 इयर्स ते एक्चुली त्या कॉन्ट्रॅक्टरां कडसून तेंच्यांनी टेम्पररी काम प्लस रिपेराचें काम करून घेवपाक जाय ते सध्या तरी काय एक्शन म्हणजे म्युन्सिपालिटी कडसून जावं PWD कडसून येयना आमी आयकता अशें की CM म्हणटा जावं हांगा म्हाका दिसता एक 2-3 म्हयन्या पयलीं धवळेकर बाबू येयल्लो तेणें अश्युरन्स दिल्लें की जे रेस्टोरेशनाचें काम आसा अंडरग्राउंड केबलिंगाचें ते अमके टायमा भितर जातलें पण तें जायना सो म्युन्सिपालिटीची फूल रिस्पॉन्सिबिलिटी येना हितून हे सगळें रिपेर करपाक कित्याक PWDचे रोडूय आसा पण PWDचे रोड रिपेर जावन म्युन्सिपालिटीच्या रोडाचें कितें सिच्युएशन जातलें हेजेर कांय उत्तर अजून येयना Vasco MLA Krishna Salkar has initiated the laying of 300 pavers at Belabai, a project valued at ₹12.5 lakhs. The launch event was attended by Ward Councillor and MMC Chairperson Girish Borkar. During the event, Salkar announced a comprehensive makeover for the Swatantra Path, which will include replacing trees, deepening gutters and updating barricades.
He also shared that the new Vasco fish market is scheduled for inauguration by the end of November. थोडी आम्ही बेगीन कित्याक घेता, आतां गणेश चतुर्थी आयली आनी सगळ्यांच्या घरा आमचो आवडटीचो सण आनी गणपती बाप्पा सगळ्यांच्या घरा येता, सो तांकां थंय त्रास जावचो न्ही म्हणून आमी ह्यो थोड्यो ज्यो पेवर्स हे आसा त्यो घेतल्या, PWD थ्रू आमी घेतल्या आनी 12.5 लाखाचें काम हें आसा, आयच्यान स्टार्ट जाता आनी म्हाका दिसता गणेश चतुर्थीच्या पयलीं तें काबार जातलें. अशेंच हांगाच न्ही जाल्यार उर्ल्यांतलो रस्तो तो वयर काडपाचो, म्हणजे लास्ट टायम पयलें आमी तें फ्लडींग जाल्लें ते विचार करून आमी तो रस्तो वयर काडटा, तो नवो कलवट बांदता. अशी खुबशीं कामां इन पायपलायन आसा आनी ती बाय ऑक्टोबर नोव्हेंबर आमी स्टार्ट करतले. कित्याक आतां पावसाचे दीस आसता आनी पावसाच्या दिसान तुमी पळयलां की तितलो गोग्यांनी पावस आसा की काम आमकां तें वेस्ट करपा नाका. सो तें एकदां मातसो पावस थांबलो की आमी ती स्टार्ट करतली आनी इवन हॉट मिक्स जे प्लांट आसा ते दिवाळे मागीरूच ओपन जाता, सो तेन्ना सगळी कामांक गती लागतली, फास्ट जातली. हे सगळे रस्ते जे आज तुमी पळयतात हे बी सगळे म्हणजे ह्या भागातले सगळे रस्ते अरावंड 80-90 लाखाचे काम टेंडर जावन पास जाल्ले आसा, ते बी हातान घेतले. सो ह्या वाठारांतली जी मेजर इन्फ्रास्ट्रक्चर कामां आसा ती आमी कंप्लीट करता सोदता. सिवरेज हांगा गेली म्हणजे ती आशिल्ल्या तेन्ना पसून म्हाका दिसता सिवरेज हांगा ना, सो 2 पंपींग स्टेशनां आमी प्रपोज केल्ली ती टेंडरींग स्टेजीचेर आसा. सो ह्या भागातली मेजर जे त्रास आशिल्ले ते कमी करपाचो आमी प्रयत्न करता आनी अजून तांची मागीर हे इतले जातकूच मागीर कितें कामां उरली जाल्यार ती बी नेटान स्टार्ट करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. 12 कोटी रुपया मोडून ते फूल ती स्ट्रीटूच नवी करतात. म्हणजे ही स्ट्रीट म्हाका केन्ना केल्ली ती याद ना, पूण आतां आमी ती टोटल नवी करता, म्हणजे टोटल मेकओवर, फुटपाथ नवे, झाडां नवी, बॅरिकेड्स नवे, सगळे नवे. कित्याक ते सगळे पिड्ड्यार जाल्ले आसा. गटर आसा ते इतलेच आसा गटर, सो ते गटर डीप करून वेवस्थीतपणान तो 12 कोटी रुपया मोडून आमी ते करता. ताच्या पयलीं जे अंडरग्रावंड केबलिंग आसा ते पयलींच आमी करून घेतात, कित्याक नाजाल्यार मागीर परत फोडपाक हे जावचें न्ही म्हणून. आतां थंय काम चालू आसा ते वॉटर पायपलायन आमी दुसरी डेडिकेटेड वॉटर पायपलायन घालता. नाजाल्यार कितें जातालें की हांगा ह्या रस्त्याच्या ह्या सायडीन सपोज कनेक्शन जाय जाल्यार तो मदल्यान फोडटालो, सो ते फोडपा पडचें न्ही म्हणून आनी एक डेडिकेटेड उदकाची लायन आमी स्टार्ट केल्या घेवपाचें तें काम स्टार्ट जालां. आनी ते बी ही सगळी कामां म्हाका दिसता ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर पर्यंत स्टार्ट जातली आनी मार्चा पयलीं दुसऱ्या पावसा पयलीं ही सगळी कंप्लीट जातली. सो म्हाका दिसता वास्कोक एक टोटल दुसरो एक वेगळोच लूक हाडपाचो जो आमचो प्रयत्न आसा तो आमी करपा पळयता. पयलीं कशें जातालें आमी म्युन्सिपालिटी थ्रू वयताले आनी आमची कामां तितलीच लेवलार जाताली, पूण आतां म्हाका कशें आमचें डबल इंजीन म्हटल्यार गिरीशाचें इंजीन आनी दादीचें इंजीन मेळोन 2 कामां, दोनूय डबल इंजीन म्हटल्यार 2 बरी कामां जाता. आमची सुरवात आयसून सुरू केला आमी PWDचें काम. ही बरीशी एक फुटपाथ आमी करतली. 30 वर्सां पयलीं चंद्रकांत कोरगांवकारान बांदलेली अशें हांवें आयकून येयलेलें, पूण तेच्या मागीर कांयच जावंक ना. ती आयज जाता, खरी बरी गजाल. आमी हेच्या मागीर आमी 3 ऑलरेडी फुटपाथी घेतलेले आसात. ते 3 फुटपाथी जातकूच मोस्टली 90% वर्क हांगाचे बेलाबायचे कंप्लीट जाताले. तितून आमचे 3 क्रॉस ड्रेनूय आसा, एक प्रशांत हळदणकर थंयसर, एक मनीश हळदणकर थंयसर आनी एक आमच्या उडयेचेर. ते क्रॉस ड्रेन जातकूच मागीर आमचे गाडी बाबान सांगलें की ऑलरेडी आमकां आमचे रस्ते पास जाल्ले आसा, हांगा रुंदीकरणूय जावपाचें, नेवो नल्लाय जावपाचो, म्हणजे खुबशीं कामां आमच्या वाड्यान जावपाचीं आहा. आमचो ग्रावंडूय तयार जातलो, सिवरेजूय जातली, ऑलरेडी सिवरेज पास जाल्लें आसा. तेचें काम एक बरी गजाल आसा. हे वॉर्ड नंबर 16 जेंच्यांनी खुबशे त्रास काडले पयलीं, हे त्रास तुमी ह्या 2 वर्सांनी भितर तुमकां सगळे जितले सोय मेळपाचे आहा गव्हर्मेंटा थ्रू, म्युन्सिपालिटी थ्रू हे मेळटले.